आज छत्रपती शिवाजी महाराज म्हणजेच मराठा साम्राज्याचो राज्याभिषेक जो आयचो दीस आसा, एक पवित्र असो दीस. ह्या पवित्र दिसाक आमच्या शिवनेरी घरा कडेन म्हज्या निवासस्थानाचेर जे मंदिर आसा छत्रपती शिवाजी महाराजांचें, थंय आमी आयज सकाळी राज्याभिषेक करून म्हणजे सगळे कार्यकर्ते आयले आनी मोठ्या उत्साहान छत्रपती शिवाजी महाराजांचो राज्याभिषेक जाल्लो आसा. एक राजा जाणें आमच्या धर्माच्या रक्षणा खातीर आनीक परकीय सत्ते विरुद्ध झुंज दिवन जाणी संपूर्ण भारता भितर आपलें साम्राज्य केलें आनीक एक रयतेचा राजा म्हणून जाणें नांव कमयलें. ते छत्रपती शिवाजी महाराज जांचें गोंयान आगमन जालें आनीक तेच म्हणजे पोर्तुगीजांच्या विरोधान जे पोर्तुगीज आमचेर धर्मांतर करताले, आमचेर अमानुश अशे अत्याचार करताले, ताच्या विरोधान शिटकावणी दिवपा खातीर आनी हें सगळें बंद करपा खातीर आनी आमच्या धर्माचें रक्षण करपा खातीर छत्रपती शिवाजी महाराज गोंयान आयले. आनी गोंयान भितर अनेक जाग्याचेर ताणें किल्ले बांदपाचे आनीक ताचे नंतर आमच्या ह्या सगळ्या गोंयकारांक एक प्रोटेक्शन दिवपाचें केल्लें आसा. आमी पळयतात की सप्तकोटेश्वर जें मंदीर म्हणजे खात्या अंतर्गत ताचो जिर्णोद्वार जालो आनी अत्यंत सुंदर सुबक अशें मंदीर थंय जालें. ताची म्हणजे पयली पांयां घालो तो छत्रपती शिवाजी महाराजान. जे महाराजांनी त्या वेळार जे मुर्ती आनी किंवा तांचे हाल आनी तांचेर बळजबरी करताले तातूंतल्यान मुक्त करून एक सप्तकोटेश्वर देवस्थानाची स्थापना केली. आयज ताचो आमी जिर्णोद्वारय केल्लो आसा. आनी आयज आमी पळयतात की म्हज्या घरा कडेनय हांव एक शिवभक्त, शिवाजी महाराजांचो परमभक्त ह्या नात्यान हांवें म्हज्या घराच्या समोरच एक मंदिराची ल्हानशा मंदिराची स्थापना केली आनी नित्य नेमान आमची पुजा अर्चा थंय जाता. ताचे कडच्यान एक प्रेरणा, एक स्फूर्ती आनीक धर्मजागरण हें करपाची आमकां प्रेरणा मेळटात. आनी तातूंतल्यानच हांव आमच्या सगळ्या गोंयच्या शिवप्रेमीक सगळ्यांक ह्या शिवराज्याभिषेकाच्यो सगळ्यांक हार्दिक हार्दिक शुभेच्छा दिता. आनी मना पासून आमी शिवाजी महाराजांचे भक्त जावन धर्मरक्षण म्हणा किंवा रयतेचे हे राज्य हाडपा खातीर, रामराज्य हाडपा खातीर जोडया.